आसतना एकल्यान म्हाका हायकोर्टान गेलो. तांची दुश्टता इतली आसा की तांणी ते गाडे कोण आमच्या कावन्सिलरांक गाडे दिवना, ते कावन्सिलराचे गाडे ना. ते थोडे लोक कसले म्हणटा पळय तांकां बारीक लोकांक कितें मेळिल्लें ते हांच्यांनी पळोवपाक जायना. मातशें विचार पळय. Construction of promenade from rear side of Margaon railway station to power house circle junction Margaon. अत्यंत बरो प्रोजेक्ट. एक ताणें प्रायम मिनिस्टराची सिटी डिझायन केल्या वाराणसी. त्या उडान ह्या कंपनीचो मिस्टर बापना हाणें हें प्रोमेनेड डिझायन केलां आनी खास ताका रिक्वेस्ट करून आमी ताजे कडल्यान डिझायन करून घेतलें. आनी तातूंत भितर जॉगर्स पाथ, ड्रेन्स, फुटपाथ, वायडनिंग रोड, डेव्हलपमेंट ऑफ प्रोमेनेड, मल्टीपर्पज एक्सेसिबिलिटी फॉर लोकेलिटीज लायक रिडींग रूम, एक्सरसाइज, वॉकिंग, जॉगिंग, सायकलिंग हे सगळें हातूंत भितर आसा. आनी हें काम आदित्य ग्लोबल इन्फ्राटेक प्रायवेट लिमिटेड फ्रॉम पुना ह्या कंपनीक हें पडिल्लें आसा. कॉस्ट जवळ जवळ 6.27 crores आसा. आनी हातूंत भितर इवन रिहॅबिलिटेशन ऑफ किओस्क तेंय हातूंत भितर आसा. आमी किओस्काचो एक मॉडेल हांगा करून हाडपा लायिल्लो तांकां, तोय तांणी करून हाडला. अशा पद्दतीचे किओस्क हे एक संकल्पना आसा की मडगांव शहरांत रस्त्यार म्हणटा ते गाडे दिसपाक जायना. हो बेजीक गोल. तशें हांवें ठरयल्लें की स्टेशनाचेर ह्या सायडीक एक गाडो आमकां दिसपाक मेळना आनी म्हणून आमी हे गाडे सगळे थंय फायर ब्रिगेडीच्या सायडीक PWDच्या मार्फत 24 गाडे आमी थंय रिहॅबिलिट केले. आतां हे हो आख्या सायडीचे जे स्टेशनाचो हें आसा पार्ट थंय तुका एक गाडो त्या सायडीक दिसना. थंय 24 जाणांक रिहॅबिलिट केले. हांगाचे गाडे सगळे शिफ्ट करून थंय व्हेले. तशेंच वेगळे वेगळे वाठारांतले जे गाडे आसा त्या गाड्यांक रिहॅबिलिट करप एक स्कीम आमची आसा. तातूंत भितर थोडे गाडे हांगा रिहॅबिलिट जातले, थोडे गाडे दुसरे कडेन रिहॅबिलिट जातले आनी तें इम्प्लिमेंट करप. पूण ताचे खातीर एक मॉडेल गाडो तयार करून दाखय म्हणून सांगलो. तोय तांणी तयार करून आज हाडून दाखयला. पळोवपाक मेळटा की सिमिलर टायप ऑफ गाडे सगळे कडेन जातले, एकाच टायपाचे. म्हणजे मडगांव खंय गेलो जाल्यार ताका एकच कलराचो एकच टायपाचो गाडो दिसपी पडटलो. आनी म्हणून हांव GSIDCचे MD बाब रोहीत तो हालींच MD जाला. ताजे कडेन एकच म्हजी रिक्वेस्ट आसा की ताणें म्हाजें कामां स्पिडीन करपाचें इतलेंच. ताजे नवी टिमी आसा आतां, चीफ जनरल मॅनेजर हे सगळे नवे आसा, म्हणजे प्रमोट जाल्या. तांचे कडल्यान मातशें फास्ट जर कामां करून घेतलीं जाल्यार मातशें तुमकां बरें जातलें. गाडे कितले आसात? गाडे कितले? 27 गाडे हाडटात. ओके. आनी खंयच्या लोकांक मेळटले? म्हणजे खंयचे रिहॅबिलिट करतले. लोकांक मेळपाचो प्रश्न ना. म्हणजे तेच ते लोकांक आतां हांगा आमी केल्या पळय, हांगा आमी रिहॅबिलिट तरी आसतना एकल्यान म्हाका हायकोर्टान गेलो. थोडे लोक कसले म्हणटा पळय तांकां बारीक लोकांक कितें मेळिल्लें बारीक लोक गाड्याचेर पोट भरता ते हांच्यांनी पळोवपाक जायना. थोड्यांच्यान तांची दुश्टता इतली आसा की तांणी आमकां कोर्टान व्हेले, म्युन्सिपालिटी कोर्टान व्हेले, PWD कोर्टान व्हेले आनी कोर्टान तें पिटिशन डिसमीस केलें. पूण असले लोक आसा ते गाडे कोण आमच्या कावन्सिलरांक गाडे दिवना, ते कावन्सिलराचे गाडे ना. थंय मदींच कोणें अफवा घातली की 15 कावन्सिलरांक गाडे दिल्या म्हणून ती गांभीर. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.